Kala Mandir in Ponda, which hosted programs during Kala Academy's Pancham renovation, is reported to be in a poor condition. The ceiling is damaged, posing a risk to students and visitors. Ponda Congress leader Rajesh Verekar has urged authorities to appoint a committee immediately to begin essential renovations. पुणेचे जे राजीव गांधी कला मंदिर आसा हे एक आमचे सांस्कृतिक कला केंद्र कशें आनी हांगा फक्त नाटकां आनी बाकीचे गायनाचे कार्यक्रम जाता अशें न्ही पूण त्याच बरोबर हांगा म्हाका दिसता खुबशे भुरग्यांक ह्या कला क्षेत्रांत ज्यो गोश्टी शिकपा जाय आनी जे नवे कलाकार घडटा ते घडपाचें काम ह्या राजीव गांधी कला मंदिरांतल्यान जाता आनी आमी पळयलां की जेन्ना पणजेचें कला अकादमी जेन्ना रिनोवेशन आशिल्लें तेन्ना सगळो भार म्हणजे सगळे कार्यक्रम फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत जाताले. आतां काही काळ जालो अशें आमकां आयकूं येता की हांगा जी समिती लागता मॅनेजमेंट कमिटी ती खंय फॉर्म जाल्ली ना, चेअरमॅन ह्या राजीव गांधी कला मंदिराचो अपॉयंट जाल्लो ना आनी वारंवार फोंडेचे कलाकार मागणी करता की हांगासरली कमिटी फॉर्म जावची. आतां कमिटी कित्याक लागता? कमिटी आसल्या कारणान तेजेर देखरेख धरप, थंयचे जे बारीक सारीक कितें दुरुस्ती येता त्याच बरोबर कार्यक्रम कला मंदिर बरे भशेन चलोवप म्हणजे खंय तरी लोकांचे आनी जे गव्हर्मेंटाचे जे फंक्शनरीज आसता जसो आतां मेंबर सेक्रेटरी आसा राजीव गांधी कला मंदिराक हाज्या बरोबर कनेक्ट कसो न्ही तो कलाकारांच्यो मागण्यो कितें, कलाकारांच्यो गरजो कितें, कला मंदिर कशें मेंटेन करप. म्हाका दिसता ह्या गोश्टी कडेन सरकाराचें खूब दुर्लक्ष जालां. ह्योच न्ही कला मंदिरूच न्ही, आमी आतां काल पयर आमकां पेपरांनी आमी वाचलां, मिडियाचेर पळयलां की एक शाळेचे छप्पर काय फॅन कितें तरी भुरग्याचेर पडलो, दुसरी कडेन खंय तरी छप्पर पडलें. म्हणजे खंय तरी सरकाराचें दुर्लक्ष चल्लां. सरकार फक्त स्वताचें प्रमोशन कशें करप, मोठे मोठे इव्हेंट करून हे सरकारा मार्फत बीजेपी पक्ष आपलो प्रचार करता आनी सामान्य नागरिका कडेन सामान्य नागरिकाच्यो ज्यो गरजो आसा ताचे कडेन दुर्लक्ष करता. हें आमकां ह्या ल्हानशे आज आमचे जे एक मोठे हांगा ल्हान न्ही मोठे जे राजीव गांधी कला मंदिर आसा ताजे कडेन जर पळयत स्थिती जाल्यार तातूंतल्यान दिसून येता. कालची एक तुका गोश्ट सांगता. काल आमी हांगा प्रोटेस्ट केल्लो, क्रांती मैदानाचेर गेले, फोंडेच्या क्रांती मैदान. क्रांती मैदानाची जर तुमी परिस्थिती पळयली थंयची जर तुमी एक जंय निवळसाण दवरपा जाय पळय ती जर तुमी पळयत न्ही खूब वायट दिसलें. काल सगळी कडेन प्लास्टीक पडलां, खंय तरी कार्टून्स पडल्या, कोणेन कितें कितें नाका आशिल्ल्यो गोश्टी हाडून हांगा थंय उडयल्ल्यो आसा. म्हणजे परिस्थिती पळय जाल्यार अशें दिसता की हांगा क्रांती मैदानाचेर कोण वर्सान वर्सां येवना काय कितें, कोणाचें लक्ष ना काय कितें. येदे व्हडले क्रांती आमचे थंय हें बांदलें, क्रांती मैदान बांदलें पूण ताजे हाजे कडेन कांयच दुर्लक्ष ना. म्हणजे फोंड्यान आज बारीक सारीक गोश्टी कडेन सरकाराचें कंप्लीट दुर्लक्ष जालां. नमस्कार येवकार. आमी सध्या आसा फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिर म्हणजेच कलाकारांचें घर. हय, हे राजीव कला मंदिराची जर परिस्थिती आमी पळयली आसत जाल्यार नाका रे बाबा म्हणपाची पाळी येता. ती कित्याक तें आमी तुमकां सांगता की जेन्ना आमी सकयल टू वयर सुद्दां गेले जाल्यार सिलींग जें आसा हें कोसळपाक लागलेलें आसा. आमी हेज्यान पयलीं ही बातमी केल्ली पूण अजून मेरेन जी ऑथॉरिटी आसा हेका म्हाका दिसता जाग येवंक ना काय म्हाका दिसता आयकोंक कमी येता हें खबर ना. पूण हो अक्षरशा लोकांच्या जिवा कडेन खेळ जावन आसा. हांगासर भुरगीं शिकता, भुरगीं हांगासर प्रॅक्टीस मारतात, हांगासर स्टाफ आसा, हेंच्या तकलेर जर पडलें आसत जाल्यार हांगासर ही केदी मोठी हानी जातली ही आमी सांगपाक शकना. फाटल्या दिसांनी आमी पळयलें, काल पयर आमी पळयलां की शाळा ज्यो आसा ह्या शाळांनी फॅन सकयल पडोवन भुरग्यांक दुखापत जाल्ली आसा. म्हणजे कोणाक तरी कितें तरी जातलें आनी सरकारी ऑथॉरिटी ज्यो आसा ह्यो जाग्यो जातल्यो काय कितें. हेचे डिपार्टमेंट जे आसा हे सीएमा कडेन आसा. हेचेर खंय तरी म्हाका दिसता एक कमिटी घालपाची तयार आसा. कमिटी कित्याक जाय आसता तर कमिटी इतल्याच खातीर जाय आसता की ह्या कला मंदिराची देखरेख करपा खातीर.
पुणून हांगासर अशें कांय दिसना. हांगासर अक्षरशः हांव भुरग्यांकडे खेळ खेळ्ळो वयता. आमी पळोवपाक शकता ज्या पद्दतीन आमी दाखयलें सेम त्याच पद्दतीन हांगासरल्यो टॉयलेटी ज्यो आसा त्यो खंयच्यो सारक्यो चलना, थोड्यो चलता, हें बी आमकां पळोवपाक हांगासर येतकीर पळोवपाक मेळ्ळें. हेचेर खंय तरी आतां तरी सरकारान जागो जावचो, जेणे करून हांगासर कोणाचेरूय एक वायट इजा जावच्या पयलीं म्हाका दिसता हें सगळें जाग्यार घालपाची गरज आसा अशें जायते हांगासरले समाजसेवक जावं कलाकार मागणी करतात. पळयत रावात इन गोवा खातीर हांव फोंड्या साकून दिनेश नायक.